डोजर तो तुमच्या कारकिर्दीत जावचो न्ही. आणि आमची जी मागणी आसा की कला अकादेमी आमकां आशिल्ल्या त्या स्थितीन रिस्टोर करून मेळपा जाय. आनी तेज्या खातीर आमी जें कितें मदीं आंदोलन उबारलें, सुपारी आंदोलन, तेजे बद्दलची माहिती आमी दिली. आनी आमकां खूब ते म्हणजे बरो रिस्पॉन्स आमकां सद्या सांस्कृतीक मंत्र्यान दिल्लो आसा. आनी तेणेन सांगलां की आपूण सगळ्या कलाकारांक वांगडा घेवन वयतलो आनी आमची परत एकदां म्हणजे मुख्यमंत्र्या बरोबर बसोन ह्या सगळ्या गोश्टींचेर तोडगो काडपा खातीर म्हणून जें कितें हें करपाक जाय, फुडें कार्यवाही करपाक जाय, ती करपाक तेणेन सगळो आमकां सपोर्ट दितलो म्हणून सांगला. आनी हे बरे भशेन सगळ्यो गोश्टी आमी जाग्यार उडोवया. केन्ना पर्यंत आता स्टेटस काय खबर ना तुला आतां गव्हर्मेंटाचो न्हू. ना तो गव्हर्मेंटाचो ताका खबर आसा. पूण आमचें जें कशें आसा, आमचें जें कितें आंदोलन उबें जाल्लें तेज्या बद्दल जें मिसकम्युनिकेशन जाल्लें तेज्या बद्दल ताका कांय चड विशेश खबर नासली. तें आमी तेजे कडेन बसून डिस्कस केलें आनी आमची इच्छा जी आसा ती सांगली. तशेंच ह्यान फुडें आतां जी रवींद्र भवनां येता, ती रवींद्र भवनां जेन्ना बांदता, आतांच्या रवींद्र भवनांचो जो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा तो प्रॉब्लेम हय, तो रवींद्र भवनाचो प्रॉब्लेम तिनूय रवींद्र भवन मडगांव, कला अकादेमी आनी काणकोणा रवींद्र भवन. हय. आनी ह्या नंतर जी रवींद्र भवनां जाता ती बांदता आसतना तितूंतल्या जाणकार लोकांक घेवन तुमी ती बांदा. म्हणजे कलाकार थंय आसूं जाय. कारण आमच्या कलाकारांक खबर आसता की थंयचे मेजरमेंट कशें आसता, थंय येवपा वचपाक जावं आमकां सामान हाडपाक खुर्च्यांचे अरेंजमेंट कितें आसूं जाय, लायटीचें अरेंजमेंट कितें आसूं जाय, हें आमकां कलाकारांक खबर आसता. बाकी इंजिनियर बी सगळें बरें आसा. पूण शेवटी कलाकाराच्या दृश्टींतल्यान तेजे कडेन पळोवपाक जाय. म्हणजे आमी एक खंय तरी काळजांतल्यान तेजे कडेन पळोवंक जाय अशी एक विनंती आमी कला राखण मान म्हणून तेंचे कडेन केल्ली आसा. आनी तें ताणें मान्य केलां. आनी ताणें परत एकदां सांगलां की आपूण सीएमा बरोबर बसून ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाग्यार घालपा खातीर आपले प्रयत्न आसतले. त्याच बरोबर कलाकारांची एक व्हडली मिटींग होवपाची अशी म्हणून ताणें आमचे कडेन हें केलां. आनी आमची ताका आमचो तेंको आसचो, पाठिंबो आसचो. तुम्ही टास्क बरोबर ना आमी इन जनरली म्हणजे मांद्रा जावं, म्हापसा जावं, पेडण्या जावं, खंय जे जाग्यार बांदपाचें आसा पळय ते बांदतले, दिवचले बांदतले जाल्यार जेन्ना बांदतले आमकां आपोवपाक म्हणून न्ही, कलाकार मनीस थंय आसचो, कला क्षेत्रांतलो जाणकार मनीस आसचो. सो दॅट ज्यो कितें हे उरल्या हांगा डिस्पॅरिटीज उरल्या पळय त्यो त्या रवींद्र भवनांनी उरच्यो न्ही. नाका तुम्ही टास्क फोर्सान तुम्ही टास्क फोर्सान